मांद्र्या विजय संकल्प रॅली लॉन्च करून उत्तर गोयचो खासदार आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊ पावलो। थंय भाऊ मांद्र्या बाय इलेक्शनाक सोपटेक उमेदवार म्हणून जाहीर करून मेळ्ळो। आणि एकूण जे चित्र त्या सगळ्यांनी तुम्ही काम उभे करून जे काही चित्र उभे केले असा ते येणाऱ्या लोकसभा निवडणूक त्याच पद्धतीन बाय इलेक्शनाक आम्ही सगळ्या भारतीय जनता पक्षाक परत एकदा मोठ्या मताधिक्यान जो उमेदवार आसतलो ते आम्ही मोठ्या मताधिक्यान आमचो उमेदवार बाब दया सोपटे हो जो असा तांकां मोठ्या मतान तुम्ही निवडून दितले अशी तुमचे सगळ्यांकडे हांव विनंती करता आणि भारतीय जनता पक्षाक विजय प्राप्त करून दिवन भारतीय जनता पक्षाची सत्ता पुढे फुले व्हरपाक तुम्ही सगळ्यांनी आधार दिवचो अशी सगळ्यांनी विनंती करता। माझे दोन शब्द सोंपयता। भारत माता की। अजाप म्हळ्यार बीजेपीच्या ह्या रॅलीक थंयचो आदलो ज्येष्ठ बीजेपी आमदार आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आनी ताचो कॅम्प मात दिसलो ना। हे विजय संकल्प रॅलीचे फोटो आणि व्हिडिओ बीजेपीच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांकडे पावतले म्हणून भाऊ शिनाल देऊन गेला। भारतीय जनता पार्टी सदांच मानता पयली राष्ट्र मागीर पार्टी आणि मागीर हांव असे मानपी कार्यकर्ते त्यांच्या आधाराचेर सांगा पार्टी उभी जाल्ली आसा आणि तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्य आणि आधारान आज पार्टी फुडें गेल्ली आसा। येणाऱ्या लोकसभेच्या निवडणुकीक आणि बाय इलेक्शनाक काही मतदारसंघाक आमचे बाय इलेक्शन जातले त्या हातूंच्यान ह्या सगळ्याचे मतदारसंघाचे भारतीय जनता पार्टी निश्चितपणे तुमच्या सगळ्याच्या आधाराचेर जिखतली आणि हे सगळे करपाक जी युवा शक्ती आसा जी भारतीय जनता पक्षाची ताकद आसा ही ताकद आज या मोटरसायकल रॅलीच्या माध्यमातून आज संपूर्ण गोंयकारांक संपूर्ण देशांक दिसतली। कारण तुमचो प्रत्येक या रॅलीचो फोटो हो खंय तरी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसांत थंय वतलो। सोपटे मात कमळाच्या बावट्या खाला पोट वेंचणुकेक बाशिंग बांदून तयार। देवाच्या प्रांगणात रावन एक अभिवचन दिता की ज्याच्या खातीर हांवें हो निर्णय घेतलो तुम्ही 5 वर्सांक दिल्ली आमदारकी फक्त 1.5 वर्सांक सोडली हे तुमच्या सगळ्याच जो आशीर्वाद आणि संबंध पाठिंबा ह्याच पाठिंब्याच्या जोरार जी कामां तुम्ही सांगतले तुम्ही करपाक लायतले ती करतले। तुमच्या वचनाक आणि तुमच्या मार्गदर्शनाखाली सगळे गोष्टी जातल्यो। पार्सेकर म्हणटा तो इलेक्शन लढयतलोच, बीजेपी ना जाल्यार अपक्ष तातून भाऊन बॉम्ब घाला। दुसरे वटेन जीत आरोलकर प्रचाराक पेटला। काँग्रेसीचो मात अजून पत्तो ना। प्रुडंटा खातीर महेश घाडी।